आमी सदांच वचपाक आमकां टेन्शन जातालें, कित्याक पेट्रोलाची रेट वाडत चल्ल्या. पूण आज ह्या मोदी सरकारान पेट्रोल पंपाचेर वचपा खातीर आनी एक कारण दिल्लें आसा आमकां. आनी एक समस्या आमच्या हड्ड्यार उडयल्ली आसा, ती म्हळ्यार E20 पेट्रोल. आतां E20 म्हळ्यार E फॉर एथनॉल आनी 20 म्हणजे 20% एथनॉल, जे आमी 6 म्हयने 1 वर्स पयलीं पेट्रोल पंपार वचून पेट्रोल घालताले ते प्युअर पेट्रोल आसतालें. पूण गोंयान फाटले थोडे म्हयने जाल्ले आसा प्युअरली E20 पेट्रोल विकिल्लें वता. आनी ते म्हणजे 1 लिटर पेट्रोल घेतले तातूंत 200 ml म्हणजे 20% इथनॉल मिक्स केल्लें आसता. आनी इथनॉल तुमी जाणा आसतले, इट इज एन अल्कोहॉल मेड फ्रॉम शुगर केन किंवा रायस किंवा मेज, बायोफ्युअल म्हणटा ताका. आतां सरकारान वेगळी वेगळी कारणां दिल्लीं आसा कित्याक तांणी अशें केल्लें आसा, आनी खरी कारणांय लोकांकूय खबर आसा कित्याक ताणें खरें केल्लें आसा तें. पूण ह्या डिसिजना खातीर दॅट हॅज बीन डन विदावट एनी प्लॅनिंग, विदावट एनी वॉर्निंग, विदावट क्रिएटींग अवेरनेस. खूब लोकांक तुमी पळयलें आसतलें सोशल मिडियाचेर सुद्दां, देशभरूच, गोंयानूच न्ही देशभर हाजो वायट इम्पॅक्ट जाल्लो आसा. पयलीं म्हळ्यार चडशा लोकांची मायलेज देंविल्ली आसा. 20% 30% कमी मायलेज मेळटा त्याच 1 लिटर पेट्रोल पयलीं घालताले ते कंपेर्ड टू नाव. ताज्या भायर परफॉर्मन्साक खुबशे त्रास जाल्ले आसा. थोड्यांक स्टार्टिंगाक प्रॉब्लम जाता, थोड्यांचे एक्सेलरेशन म्हणजे पिकअप सारकें जायना, आनी थोडे अशे आसा की तांकां गाडयेक डॅमेज जाल्ले आसा आनी गॅरेजीन वचून तांकां रिपेर करपाक हजारांनी रुपया मोडचे पडिल्ले आसा फॉर नो फॉल्ट ऑफ देयर्स. फक्त पेट्रोल सरकारान चेंज केलें म्हणून तांची गाडयेक डॅमेज जाले, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आमी आम आदमी पार्टीन एक्चुअली तुमी आयकलां आसतलें, आमचे दिल्लीक अरविंद केजरीवालजीन वेगळ्या वेगळ्या पेट्रोल पंपाचेर वचून स्वता म्हायती घेतली. खरें म्हळ्यार हें काम सरकाराच्या मंत्र्यांनी करूंक जाय आशिल्लें. पेट्रोल पंपाचेर वचून गॅरेजींनी वचून लोकांक विचारूंक जाय आशिल्लें, खरें बाबा तुमकां त्रास जाता काय ना. जेन्ना तांणी हें केलें, तांकां लोकांनी जे एक आपले एक्सपिरियन्सीस सांगले, खूब वायट दिसलें. कित्याक फॉर नो फॉल्ट, जशें म्हळें, नो फॉल्ट ऑफ देयर्स, तांची कसलीच चूक आशिल्ल्या शिवाय पेट्रोल सरकारान चेंज केलें म्हणून तांच्या गाडयेक त्रास जावपाक लागले. सो त्या खातीर अरविंद केजरीवालजीन प्रधानमंत्रीक एक पत्र बरयल्लें आसा आनी ताजेर तांणी 2 डिमांड केल्ले आसा. पयलो डिमांड म्हळ्यार सगळ्या पेट्रोल पंपाचेर पीपल शूड हॅव अ चॉयस की तुमकां E20 पेट्रोल घालूंक जाय काय प्युअर पेट्रोल घालूंक जाय, म्हणजे E0 जातून कांयच इथनॉल घाल्लें ना. कित्याक 2023च्या पयलींच्यो ज्यो गाडयो आसा, कोणाची जर गाडयेचो मॉडल 2023च्या पयलीं आसली जाल्यार इट इज नॉट कंपॅटेबल फॉर E20. आनी तरी सरकारान फोर्सान सांगलां की ना, सगळ्यांनीच E20 घालूंक जाय म्हणून. चडशे त्या गाडयांक हो प्रॉब्लम जावपाक सुरू जाल्लो आसा. दुसरो तांचो डिमांड आसा ह्या पत्रान की तुमी इथनॉल मिक्स करता, त्या भायर लोकांक हाच्या खातीर लो मायलेज मेळटा, सो त्या खातीर लोकांक हाजो प्रायस कमी जावंक जाय. तुमी प्रायजूय कमी करना, लोकांक नाका आशिल्लो मायलेजीचोय फटको बसयता, आनी त्या भायर गाडयेच्या डॅमेजाचे खर्च तांच्या हड्ड्यार उडयल्लो आसा. सो सेकंड डिमांड दॅट अरविंदजी हॅज आस्क्ड फॉर इन द लेटर टू द प्रायम मिनिस्टर इज दॅट द प्रायस ऑफ E20 पेट्रोल शूड बी लोअर. कमीच कमी एक 20 ते 25 रुपया कमी जावंक जाय. तांणी कॅल्क्युलेशन सुद्दां करून दिल्लें आसा. सो आज आम आदमी पक्षाची टीम वेगळ्या वेगळ्या पेट्रोल पंपार आमी गेल्ले, वेगळ्या वेगळ्या गॅरेजींनी गेल्ले, ऑल ओव्हर गोवा, म्हणजे नॉर्थ गोवाय गेले आनी साऊथ गोवाय गेले. सो हाजे पयलीं हांव मागतां बाब संदेश सेलेकराक की तांणी आपलो एक्सपिरियन्स सांगचो की ह्या पेट्रोल पंपाचेर तांकां कितें आयकूंक मेळ्ळें लोकांचें, आनी ताच्या मागीर हांव आनी एकदां आमच्या नॉर्थ गोवाक कितें जालें तें सांगता. तर जशें वाल्मिकी बाबान सांगलें, आयज आमी गोंयच्या वेगवेगळ्या पेट्रोल पंपाचेर वचून लोकांक ह्या हो जो इशू आसा E20 पेट्रोलाचो, ताज्या बद्दल लोकां मदीं अवेरनेस आसा काय ना हें पळोवपाचो पयलो प्रयत्न. दुसरो प्रयत्न, अवेरनेस आसा आनी ताजे इफेक्ट कितें आसा
हें तांकां खबर आसा काय ना हें पळोवपाचो प्रयत्न केलो. हांवें कमीत कमी 6 ते 7 पेट्रोल पंप जे सावथ गोवन आसा मडगांव हांव ते कवर केले. तातूंतल्यान लक्षांत आयलें की खुबशे जे पब्लीक आसा दे आर नॉट अवेअर अबाउट दीस. तांच्या म्हायतीन ना की ऑलरेडी तांच्या गाडयांनी E20 पेट्रोल वता. काही तर पंपवाल्यांक सुद्दां खबर ना, म्हणजे जे पंपार एटेंडंट आसा तांकांय खबर ना. जे ओनर आसा ते डिनाय करतात की ना तशें कांय ना, अजून येवचें आसा, मुखार येतलें, आमी अजून हाडूं ना हें सांगतात. तर सगळें ओवरऑल जेन्ना चित्र पळयलें तेन्ना अशें दिसलें की खंय तरी म्हणजे जशें अदृश्यपणान लोकांच्या बोल्साचेर लोकांच्या पॉकेटाचेर खंय तरी हात मारपाचो प्रयत्न हें सरकार ह्या सगळ्या प्रकारांतल्यान करता अशें दिसून आयलें. कित्याक लोकांक एक तर अवेरनेस ना, लोकांक ताजे जावपी फायदे तर नाच, लुकसाण कितें हें सांगपाचें काम खंय तरी आसपाक जाय आशिल्लें आनी चॉयस आसपाक जाय आशिल्लो. तो चॉयस लोकांक ना. आज लोकांक जबरदस्तीन E20 पेट्रोल घालचें पडटा. 2023 पयलींच्योय गाडयो आनी ताज्या नंतरच्योय गाडयो. बेजिकली हांव म्हजो एक्सपिरियन्स सांगपाक गेल्यार म्हाका कमीत कमी जी 16 ते 17 मायलेज येताली ती 13 येवपाक लागला. आनी हांव इनिशियली म्हाकाय दिसलें की कितें इश्यू जाला गाडये कडेन, पूण जेन्ना आमी E20 बद्दल वाचलें तेन्ना लक्षांत आयलें दीस इज ऑल हॅपनिंग बिकॉज ऑफ E20 पेट्रोल. तर लोकांची ही हालत आसा. म्हणजे लोकांक आयज लोकांच्या बोल्साचेर खंय तरी कातर मारपाक लागला आनी लोकांक रियलायज जायना थोड्या, आनी जांकां रियलायज जाता तांकां आज आमी तो आवाज तांच्या मुखार दवरपाचो प्रयत्न केलो आनी तांकां सांगलें की जे आमी एक पेटिशन सायन करपाचे आसात, म्हणजे आमचे जे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्स आसात तातूंत आमचे अध्यक्ष महोदय मागीर तुमकां परत डिटेलान सांगतलेच, पण आमचे जे नॅशनल अध्यक्ष आसा, राष्ट्रीय अध्यक्षान ऑलरेडी एक पेटिशन इज ऑन द सोशल मिडिया. त्या सोशल मिडियाच्या आमचे जे पेटिशन आसा तातूंतल्यान प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागतात आनी आपलो आवाज, आपले एक्सपिरियन्सीस E20 पेट्रोला बद्दल आनी आपलो फीडबॅक हो दिवचो. तांचो प्रत्येकाचो फीडबॅक देशाचे जे आमचे पंतप्रधान आसा तांच्या कडेन पावोवपाचो प्रयत्न आमी करतले आनी आमी पावयतले बी. जर तांच्यांनी जी अपॉयंटमेंट आमच्या राष्ट्रीय अध्यक्षान मागला ती अपॉयंटमेंट दिली ना जाल्यार ज्या पद्दतीन पावोवपाक जाय त्या पद्दतीन आमी तांच्या कडेन ते सगळे पावयतले. नमस्कार, नाव नेस्टीव कुटेनो. आज जशें आमी पळयल्लें की आमी सावथाक एक अवेरनेस क्रिएट केलो, तशें आमी पेट्रोल पंपार गेले. पेट्रोल पंपार आमकां न्यूज मेळ्ळो की पयलीं बरी मायलेज मेळटाली आनी आतां ती मायलेज आमकां सारकी मेळना. तशेंच आमी पेट्रोल पंपार सोडून आमी आज जायते एक्सपर्ट मॅकॅनिकल पर्सन्सां मेळपाक गेले, जशे की आमी कुंकोळी, नावेली आनी मारगांव. ते म्हणपाक लागले एक लेटस्ट कार जेन्ना ते घेतात वर्साक जायते लोक डावन पेमेंट दितात, लोनाचेर घेतात, 3 म्हयन्यांनी तेमकां गाडयेचो डिफॉल्ट मेळपाक लागलो. तेमगेलें जें इंजीन आहा तें सीज जावपाक लागलें म्हणपाक लागलें आनी तेमी जायते तशें करून ते आमगेले शोरुमाक गेले. पूण शोरूम ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना. ही शोरुमां तर ते रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना जाल्यार तेका आपणागेले जो कंज्युमर आहा जो गाडयेचो तेका वचोन आपणागेले प्रायवेट एक मॅकॅनिकाक दाखोवपाक लागलो आनी जेन्ना तेमी पयशे दिले तेन्नाय त्यो गाडी सारकी जायना. आनी तेच आमचे मनीस आसात तेमगेलो पयशे जे मॅकॅनीक ते कितें टॅक्निकली अवेरनेस आहले तेमकां लेगून खबर ना वेदर इट इज डुप्लिकेट ऑयल ऑर समथींग डिफरंट. नो वन नोज दॅट वॉट मिक्सचर इज देर इन द पेट्रोल. सो हेजेर आमकां कळोन येवपाक जाय. एक गव्हर्मेंटान अवेरनसूय सारको कांय केलो ना. कितें घालून दिता तें तेमकां खबर आसा. आमी जायते पयशे वेस्ट केले. सो मॅकॅनिकूय आमकां सांगपाक लागले की जेन्ना आमी तेमगे गाडी सारकी करून लिगून दिली जाल्यार तेमगेले ते प्रॉब्लम आजून सारकें सॉल्व जायना. 2-3 दिसांनी तेमकां कॉल येवपाक लागले आपणागेली गाडी मदें बंद पडटा आनी मायलेज सारकें मेळना. सो हें आज सरकारान चिंतपाक जाय. जो एक सादारण मनीस जो आपणाचो डावन पेमेंट करून लेगून लोनाचेर जे गाडी घेता तेमचो इन्स्टॉलमेंटूय सारको जायना आनी गाडयेचे डिफॉल्ट मेळटाय सगळे. सो हेजेर सरकारान लक्ष दिवन कितें तरी एक एक्शन घेवपाक जाय. नेक्स्ट बाबाक तुमकां सांगलें ताजे पर्सनल एक्सपिरियन्स कितें आशिल्ले ते. तशेंच आमी नॉर्थ गोवानूय खुबशे पेट्रोल पंपान आनी गॅरेजींनी गेल्ले.
आणि जशें संदेश बाबान सांगलें ऑलमोस्ट 80% लोकांक खबर सुद्दां नाशिल्लें की जे पेट्रोल ते आतां त्याच रेटीन पयलीं भशेन घालता तें पयलीं भशेन पेट्रोल न्ही म्हणून तातूंत 20% एथनॉल घालां हें लोकांक खबरूच नाशिल्लें. एकट्याक आमी विचारलें तो म्हणूंक लागलो ना आपूण एथनॉलाचें घालना आपूण सादें घालता म्हणून. म्हणजे आमी ताका सांगचें पडलें की हांगा सादें म्हणजे जाता एथनॉल. देर इज नो डिफरन्स इन एनी ऑफ द पेट्रोल वेरियंट्स. एकटो म्हणूंक लागलो ना आपल्याक खंय तरी आयकलें की E20 बरें न्ही म्हणून हांव आतां तें पॉवर 95 स्पीड पेट्रोल घालता म्हणूंक लागलो. आतां हांवें विचारलें ताका कितले ताजी रेट कितली काय ना कितले तरी 115 रुपया काय 113 रुपया कितें आसा म्हणूंक लागलो. हांव म्हळें तूं वचून ताका विचार तातूंत सुद्दां 20% एथनॉल वता. सो तुमी खंयचोय पेट्रोल घालूं आयज स्पीड घालूं नॉर्मल घालूं खंयचोय घालूं सगळ्या हातूंत 20% एथनॉल मिक्स जाल्लें आसा. आनी ही म्हायती गोंयकारांक नाच अँड दे आर सफरींग द कॉन्सिक्वन्सीस. आमी जेन्ना तांकां सांगलें की फाटल्या 3 म्हयन्यांनी 4 म्हयन्यांनी तुमकां कितें नोटीस जाला काय म्हणून तेन्ना मागीर तांकां कळपाक लागलें. हय म्हणूंक लागलें आपली मातशी मायलेज कमी जाल्या. थोडे म्हणूंक लागले हय आपल्याक 2दा गॅरेजीन वचचें पडलें. आनी अशे प्रॉब्लम्स आपल्याक स्टार्टिंगाक प्रॉब्लम जाता पिकअपाक प्रॉब्लम जाता तांकां दिसलें गाडयेचो प्रॉब्लम म्हणून. तांणी चिंतूंक सुद्दां नाशिल्लें की पेट्रोलान चेंज जाला म्हणून असले तांकां प्रॉब्लम सोंसपाक लागल्या म्हणून. सो आज गोंयान ह्या इश्यूचो अवेरनेस सुद्दां ना आनी सरकार चोरयां लोकांच्या गाडयेन 20% एथनॉल मिक्स करून पेट्रोल दिवपाक सुरू केल्लें आसा. चडशे आमी प्रॉब्लम पयले ते म्हळ्यार बायक्स. आमी ज्या गॅरेजींनी गेले थंय मोटरसायकल रिपेरीचे आमकां मॅकॅनीक सांगपाक लागले की डेली तांचे कडेन वेगळे वेगळे बायक्स येतात ज्याचे कार्बोरेटर फ्लोट पिन पेट्रोल कॉक हातूंत खूब प्रॉब्लम आसा आनी तांकां ते रिप्लेस करचे पडटा म्हणून. आनी खुबशे लोकांक सुद्दां खबर नाशिल्लें कित्याक जालें काय म्हणून. थोड्यांनी जे 3-4 म्हयन्या पयलीं सगळे रिप्लेस केल्ले परत 3 म्हयन्यांनी तांकां रिप्लेस करचें पडलें कित्याक पेट्रोल तेंच आसा न्ही डॅमेज परत जाली आनी ते मॅकॅनिकाचेर तापपाक लागले तुवें काम सारकें करूंक ना म्हणून. सो अश्यो परिस्थिती आज गोंयान ऑन ग्रावंड चल्ल्या वेर इवन द पुअर मॅकॅनिक्स आर बींग ब्लेम्ड की ताणें काम सारकें केलें ना म्हणून. बट द कल्प्रेट इज द एथनॉल ब्लेंडेड E20 पेट्रोल. सो जशें सांगलें आमी देशभर ही आतां एक कॅम्पेन सुरू केल्ली आसा. नॉट जस्ट इन गोवा बट इट इज अ नॅशनल कॅम्पेन. आमी एक वेबसायट काडल्या stopE20petrol.com म्हणून. हाजेर आमी सगळ्या गोंयकारांक मागता पयलीं म्हळ्यार फाटले 3 ते 6 म्हयन्या भितर तुमचे गाडयेन कितें कितें प्रॉब्लम सुरू जाल्ले आसा ते तुमी नोट करचे आनी तुमी ती पेटिशन सायन करची की आमकां हें E20 पेट्रोल नाका आमकां चॉयस दिवचो. आपली जर 2023च्या पयलींची मॉडेल आसा जाल्यार म्हाका चॉयस दिवचो की नॉर्मल पेट्रोल घालचें म्हणून. आनी हे जे तुमी पेटिशन सायन करतले तातूंचे आमी सगळे प्रिंट आवट काडून जशें संदेश बाबान सांगलें आमच्या अरविंदजीन प्रधानमंत्री कडेन टायम मागिल्लो आसा आनी तो टायम मेळ्ळो जाल्यार तुमचे जे प्रॉब्लम तुमी आमकां पेटिशनाच्या थ्रू सांगिल्ले आसा ते आमी घेवन प्रधानमंत्री कडेन वतले आनी तुमचे जे प्रॉब्लम आसा ते तांचे समोर दवरतले. सो इतलेंच आमकां सांगपाचें आशिल्लें. लोकशायेन म्हाका दिसता सरकारान सदांच लोकांचें आयकूंक जाय. आज देशभर इतलो प्रॉब्लम चालू आसा गोंयानूय हो प्रॉब्लम चालू आसा जो लोकांक खबर सुद्दां नाशिल्लो ताचें कारण कितें तें. सो गव्हर्मेंट शूड लिसन टू द पीपल अँड स्टॉप दीस E20 पेट्रोल इमिजिएटली. ना तेच सांगलें न्ही आमचो 2 आमी अरविंदजीन 2 डिमांड घातल्या जे प्रधानमंत्रीक पत्र बरयलां. एक डिमांड म्हटल्यार टू गिव अ चॉयस एट द पेट्रोल पंप. कितें प्युअर पेट्रोल मेळटा हांवें पळोवंक ना खंय. हां तेच म्हणटा साऊथ गोवान सुद्दां खंयच्याच पेट्रोल खंयचे पेट्रोल पंपार आमकां मेळना. वी हॅड आस्क्ड देम पर्सनली तेन्ना आमी सांगला खंयच्या पेट्रोल पंपार खंय तें खंयच्या हाजेर पेट्रोल पंप म्हाका दिसना खंयच आसाशें. आमी जे आमी पेट्रोल गेल्ले त्या पंप पेट्रोल पंपार पणजेन आमकां मेळूंक ना खंयच. आमी सावथाक जे पेट्रोल सो पंप बेजिकली कशें आसा आमचो सिंपल डिमांड आसा. जर इथनॉल मिक्स करून जर पेट्रोल जें आसा ताजो कॉस्टिंग एक तर कमी जावपाक जाय. चॉयस मेळपाक जाय वेदर दे वॉन्ट टू गो फॉर प्युअर पेट्रोल ऑर इथनॉल मिक्स पेट्रोल. E20 वचपाक जाय काय प्युअर पेट्रोलाक वचपाक जाय हो चॉयस लोकां कडेन सोडचो सो दॅट पीपल कॅन चूज. कित्याक आमी आज एक डेमोक्रेसीन रावता
आनी ही डेमोक्रेसीन जर आमकां लोकांक चॉयस दिना जाल्यार देन दॅट डेमोक्रेसी हॅज गॉट नो व्हॅल्यू. कळ्ळें. हय, सो दुसरो डिमांड आशिल्लो तोच टू आन्सर हिज क्वेश्चन की पेट्रोलाचो प्रायस जर तुमी 20% एथनॉल घालून दिता जाल्यार पेट्रोलाचो प्रायस एज पर जे क्रूड ऑयलाचो प्रायस आसा पर बॅरल इंटरनॅशनल मार्केटान त्या प्रमाणे हो कमी जावंक जाय. आनी अरविंदजीन कॅल्क्युलेशन करून दिला की इट शूड बी अरावंड 80 रुपीज पर लिटर पेट्रोल. आनी एथनॉल ब्लेंडेडा खातीर मायलेजूय कमी जाता. सो तितलेंच डिस्टन्स कवर करपाक लोकांक चड खर्च करपाक पडला न्ही, चड पेट्रोल घालचें पडटा. सो दॅट कॉस्ट शूड नॉट गो ऑन द पिपल. द गव्हर्मेंट शूड एब्झॉर्ब दॅट कॉस्ट अँड रिड्यूस द प्रायस ऑफ द पेट्रोल पर लिटर. पळय, कंझ्युमर फोरमान कितले जाण वतले? म्हणजे हो जर इशू इतलो ऑब्वियस आसा आनी हातून डायरेक्टली सरकाराचो फॉल्ट दिसता जाल्यार सरकारान ही पॉलिसी चेंज करपाची न्ही. इट वॉज कंझ्युमर केन्ना जाता, एकट्याची कोणाची गाडी वाट लागली किंवा दुसऱ्या 2-3 जाणांक कोणाक प्रॉब्लम, इंडिव्हिज्युअल केसीस असतात. दिस इज अ कंप्लीट म्हणजे पब्लीक इशू जाल्लो आसा ऑल ओव्हर इंडिया. भारतीय जनता पार्टी जी गेली 15 वर्सां जी राज्यान आसा म्हणजे जे सत्ता तांची आसा तांच्यांनी एक कला खूप बऱ्या भशेन अवगत केला. म्हणजे दे हॅव गेन दॅट एक्सपर्टायज. ते अशा तरेन तुजे पयशे काडटा की तुका कोणूच कांय करपाक शकना. आज लोकांच्या बोल्सांतल्यान असोच पयसो काडपाचो प्रयत्न चालू आसा. हाज्या फाटल्यान कितें तांचें सेटींग आसा देव जाणा. कित्याक आज देवाक सुद्दां ते लुटतात, थंय सुद्दां देवाक सोडना ते लोकांक आनी खंय सोडटले अशी परिस्थिती सद्या देशान आसा. आनी E20चो इशू म्हळ्यार एक सुद्दां ताजो एडवांटेज ना. कोणाक एडवांटेज आसा हाजो म्हाका सांग? कितें बरें जाता? प्रायस तुमी कमी करूंक ना, लोकांची मायलेज कमी जाल्या, लोकांच्या गाडयांक त्रास जाल्या. कितें? वॉट इज द बेनिफीट ऑफ, वॉट इज द रिझन दॅट सरकार इज फोर्सिंग E20 पेट्रोल ऑन पीपल? दॅट इज द क्वेश्चन. कार कंपनीज बाईक कंपनीज पळय म्हणून की इथं लागून गाडी ओवर पडल्या ते पार्ट्स म्हणजे कंपनीन फुडें ना सारकें. इनफॅक्ट शॉक जाता की सरकारान कितलेशेच कंपनींक प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक लायली की सांगपाक की ना ना E20 पेट्रोल इज चलता म्हणून गाडयेन. आनी आमचेच अरविंद केजरीवालजीन ह्या कार कंपनीक पत्र बरयल्लें आसा की तुमचो मॅन्युअल जो आसा ताजेर बरयल्लें आसा की इट शूड बी E10 ऑर प्युअर पेट्रोल. सो जेन्ना तुमचें मॅन्युअल वीच इज द लिगल डॉक्युमेंट ते म्हणटा की इट कॅनॉट बी मोर दॅन E10 जाल्यार तुमी प्रेस कॉन्फरन्सात कशें म्हणटा? तुमी बरोवन दियात म्हणून सांगलां आतां. सो दॅट तुमी एक रिटर्न नोटिफिकेशन इशू करात सो दॅट कोणाची गाडी वाट लागली बिकॉज ऑफ E20 पेट्रोल ते पत्र घेवन ते आपल्या शोरुमान वतल्यान सांगतले तुमच्या कंपनीन सांगला की यू आर लायबल फॉर दीस. थँक्यू.